सचिन बाब फाल्यां लास्ट एक्सपोजिशनाचो आनी 45 days एक्सपोजिशन जालें कितलेच फावट तुमी येयले वेनरेशनाक सो ओवरऑल एक्सपिरियन्स तुमच्या फॅमिलीचें कशें आशिल्लें? हांव कुलसद्याक देवाकार घालता जेजूक आनी साबीण मागीर हें एक्सपोजिशन केलें बरे भाशेन जालें आनी ऑर्गनायझर आहा जावं त्या फादरान वॉलंटियरान आनी सगळे जे ऑर्गनायझर आशिल्ले तांकां हांव कालजान तांकां देव बरें करूं देवान तेमचेर बेसांव घालचें कित्याक बरे भाशेन ऑर्गनायज केलां आनीक हे पावटी पयलेच पावटी इतले बरे भाशेन साहेबाचें एक्सपोजिशन जालां आनीक लोक आज बाज इतली लूट अजुनूय लोकांक येवन दिसतलें आनी एक मिंडे वचलो जाल्यार लोक अशें लूट जातले कित्याक साहेबाक आपलो संवसाराक आवड ह्या लोकांची आनी लोकांक इतली आवड साहेबाची आनी लोक येवपाक सोदता आनी कितें एक म्हणटा जाल्यार अशें फूल जातलो मागता सामळा साहेबान गोंयचे लोकांचेर बेसांव घालचें आनी सदांच आमी भाव जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव आमी एकवटान आहा कसली स्टेट इतली ही स्टेट सेक्युलर जी आमची आसा ती सेक्युलर उरपाक आनी सदांच एक बरेपण साहेबा पासून आमी गोंयांत उरपाक ही म्हजी मागणी आनी सगळे एक घराब्याक सामळा साहेबान आपलें बेसांव घालून एक घराब्याक जावं आवयक बापायक वो भुरग्यांक सदांच बरें वयर हाडपाक आनी आमचें गोंयांत सोबीत दवरपाक 7 देखून आमी पळयला काळोख जालो पूण तरी पूण लोक इतलो खूब आसा हें कितें दाखयता आनी 8 देखून दवरला आनी लोक आसतलोच कित्याक साहेबाक चोवन आवडी काबार जायना आनी जायत लोक बोला साहेबाक चोवपाचो आनी एक म्हणजे जाल्यार हीच लूट आसतली